Tesalonikarank, Borelne Poilne Potr, Tisro Avesvor. Tesalonikent, Timotaci Cam. Dicun, amce mon, anic, somadan zaina zaunc, atenant, au e cloț, rau somun, ami taraili. Oșeasta, आमी तिमोताक तुमचे शिन धाडलो तो आमचो भाव आनी क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान परगटच्या वावरांत देवाचो चाकूर तर तुमकां गोठाय दिवचे खातीर आनी तुमचो भावार्थ थिरावचे पासत आनी तुमी भोगतात त्या कुश्टां दोगदां मदें कोणूच हालो ना जावंक आमी ताका तुमचेशी पाठयलो असली पिडापीड देवानूच निर्मिल्ली आमची गोत म्हूण तुमी जाणत तुमी कोश्ट दुख दोगद भोगचे पडटले म्हूण तुमचे मदें आमी आसल्यांव तेन्ना आमी तुमकां आदीं फुडेंच सांगलोलें आनी तशेंच घडलें म्हूण तुमी पळयलां त्याच पासत आमच्यान आनीक रावो नजो जावन तुमच्या भावार्थाची खबर घेवंक म्हूण आमी तिमोताक धाडलो सैतानान तुमकां एका वेळार नाडली जायत आनी सगलो आमचो वावर निरफोळ जाला जायत म्हूण आमकां व्हड हुस्को जालो तेसलोनिकेकरां पासत पावलू देवाक दिन वाचता आता तुमकां भेट दिवन तिमोत आमचेशी परत आयलो आनी तुमच्या भावार्था आनी प्रीतीमोगा विशीं ताणे आमकां बरी खबर दिली तुमी सदांच मोय पासान आमचो उगडास करतात म्हूण आनी जशें आमी तुमकां पळोवंक आशेतांव तशेंच तुमी आमकां पळोवंक अत्रेकतात म्हूण ताणें आमकां सांगलें आनी देखून भावां भयणीनो तुमचो भावार्थ पळोवन आमच्याच सगल्या वडचोन्यांनी आनी कश्टां दुखी मदें तुमचे वरवीं आमकां धीर मेळ्ळो तुमी सोमिया सवें घोट रावल्यांत म्हणटोच आतां आमकां नवो जीव भरला ताचे पासत आमी आमच्या देवा मुखार इतलो व्हड संतोश भोगतांव त्या खातीर तुमचे विशीं आमच्यान कशें फावो ते परी देवाचे उपकार आठोवंक जायत तुमकां रूप रूप पळोवंक आनी तुमच्या भावार्थाक कितें उणें आसा तें बरोवन दिवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी दीस रात काळजान थावन ताचे लागीं मागतां खुद देव आमचो बाप आनी आमचो स्वामी जेजू आमी तुमचे विशीं पावशें करूं तुमचो मोग एकामेका ठांय आनी सगल्या मनशां ठांय सोमियान ओदीक ओदीक वाडोवचो आनी तुमचो मोग करतां तितलो व्हड तो जावंक पावूं सगल्या आपल्या भक्तां बरोबर जेजू आमचो स्वामी येतलो तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तोच जेजू तुमची काळजां पवित्रायेन थीर करूं आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.